नमस्कार. आम्ही गोंयांत भितर पळयतात किंवा गोंयचे भायर सुद्दां पळयतात. आवय बापायक प्रत्येका इच्छा आसा की आपले भुरगे खंय तरी फुडें सरपाक जाय. खंयच्या स्पोर्ट्स माध्यमांत आसतले, एक्टिविटीज आसतले किंवा कल्चरल प्रोग्राम आसतले, ह्या हितूंतल्यान जर आपली भुरगीं मुखार गेले जाल्यार आवय बापायक तितलो अभिमान वाडटा. कारण कशें आसा की भुरगीं जेन्ना शिकयता, भुरगीं वाडटा तेन्ना आवय बापायच्या छायेंतल्यान वाडटा. आनी आवयक आनी बापायक अपेक्षा आसता की आपले भुरगे फुडें सरून फुडें शिकून स्पोर्ट्स एक्टिविटीज किंवा बाकीच्या हितून भितर खंय तरी अव्वल येवपाक जाय, नांव कमोवपाक जाय आनी तितलो अभिमान वाडटा. अशेंच आमचे भितर आसा मनस्वी महेश नायक. आमी तेजे मुखार येयल्ले आसा. बॅडमिंटन गोवा स्टेटींग भितर तेणी 3rd लेवलाचे कॉलेज हितून भितर कॅटेगरी भितर मेळयल्ले आसा. मनस्वी बाय, तुका पयलीं म्हळ्यार कॉंग्रॅच्युलेशन. तुका कित्याक दिसलें की बॅडमिंटन हितून भितर आपूण वचपाक जाय म्हणून? म्हाका डॅडीन घातिल्ले पयलीं म्हणल्यार बॅडमिंटनान. हांव अशें पयलीं बॅडमिंटनाचे पयलीं हांव स्विमिंगा वतालें, मागीर तें बंद जालें. मागीर डॅडीन म्हाका सांगलें बॅडमिंटनाक घालता म्हणून. मागीर तेन्नाच्यान हांव मागीर केपें स्टार्ट केल्लें फर्स्ट बॅडमिंटन. मागीर थंयच्यान स्टार्ट जालें. डॅडीन सांगलें, मम्मीन कांय सांगलें? डॅडीन सांगलें. डॅडीन सांगलें तूं बॅडमिंटनाक गेल्यार वयता आसतना तुका कोच म्हणून कोण मेळ्ळो? पयलीं 2 कोच आशिल्ले. एक विली सर म्हणटा आशिल्लो आनी दिवेश सर आशिल्लो. विली सर आतां दुसरे कडेन शिकयता, पूण आजुनी दिवेश सर शिकयता म्हाका. तूं बॅडमिंटन घेवन गेला, कोर्टार पावलो. कोर्टार पावलो कशें दिसता? भंय दिसता काय तूं फ्रिली खेळपाक लागलें? पयलीं भंय दिसतालो. टुर्नामेंटा बी म्हणल्यार मातशें नर्वस जाता. मागीर संवय जाली म्हणटकीर आज चड दिसना, मातशें दिसता. आतां तूं कॉलेज लेवलाक, आतां कॉलेजींक भितर तुगे टुर्नामेंट जातलो आनी स्टेट लेवलाक 3rd प्रायज मेळ्ळें. आतां 3rd प्रायज मेळ्ळो म्हणून तुका नर्वसां येयला काय फर्स्ट मेळपाक जाय म्हणून उमेद आसली? तशें कांय ना, प्रायज. पप्पान मम्मान कितें सांगलें की तूं घरा कडेन तुका प्रायज मेळ्ळे नंतर कशें हें केलें? कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणलें. मम्मा आनी डॅडा काय हॅपी जाली. कॉलेजीक कसो रिस्पॉन्स आसलो? कॉलेजीन टिचर बी खूश आशिल्ली, म्हणल्यार हॅपी आशिल्ली. प्रिंसिपलान बी विश केलें, बरें आशिल्लें. आतां वाटचाल जाली तुगेली, स्टार्टींग केलें आसा तुवें. आतां तुवें डॅडीन सांगलें म्हणून तूं बॅडमिंटनाक गेला. असो कितें विचार आसलो तुजो की आपूण बॅडमिंटन सोडून आनी खंयचे तुका एक्टिविटीज भाग घेतले म्हणून? नासलें. एक स्विमींग आनी सेकंडली म्हणटा तें बॅडमिंटन. आतां कशे पद्दतीन तुवें आतां हें केलां की एम तुजो जो आसा, आतां बॅडमिंटन तुवें म्हणटा लायफलायन अशी आसा तुजी, एम कितें धरलो आसा? तूं आतां स्टेट लेवलाक येयल्लें आसा, फुडें कसो विचार आसा? फुडें म्हाका आतां म्हणल्यार नॅशनल्स खेळपाक जाय आनी मुखार वचपाक जाय. तेजे खातीर करपाक जाय प्रॅक्टीस. मुखार वचपाची तुजी आसा, प्रॅक्टीस आसा. आतां कोणी जर एक संस्थेन किंवा आमी ऑर्गनायझेशनान कितें बॅडमिंटन टुर्नामेंट दवरलो जाय जाल्यार तुजो कसो आसतलो? तुका कितें दिसतलें आपूण थंय खेळपाक जाय अशें म्हणून? हय, खेळटलें. दुसरी जर आमी पळयता आतां शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान जर पळय तूं आतां स्टडी करता आसतना अशें विचार येता की आपूण स्टडीक कमी हें करून स्पोर्ट्सांक चड वॅल्यू दितलें अशें म्हणून कितें जाता? ना, म्हणल्यार स्पोर्ट्सा वांगडा स्टडी बी तितली इम्पॉर्टंट. आयज जर मोस्टली जर आमी चेडूं भुरगीं जर पळयत जाल्यार स्पोर्ट्स एक्टिविटींक जर एक्टीव आसता, कारण तितले शिकतात बी. तुजो तोच एम आसा. आनी कितें तुमचे फॅमिलीक भितर पप्पान डॅडीन किंवा तुज्या मम्मान आनी कितें विचार केल्लो आसा कशे पद्दतीन? ना, ती काय म्हणल्यार जें करपा जाय तें सारकें बरे भशेन करा म्हणटा. म्हणून दोनी बॅडमिंटन आनी स्टडी दोनी बरोबर हें करता. प्रेशर घालता डॅडी? नॉर्मली आमी पळयतात की आमी खेळपाक गेले आनी बाकीची भुरगीं आसा जी तुजी हें आसतली टीम वर्क आसतलें, टिमीचे बरोबर आसा किंवा दुसरे जे टिमीन कितें अशें आतां तूं बरें खेळटा म्हणून खंय तरी तुका नॉर्मली हें करप, डिप्रेशनाक हाडप किंवा तूं खेळपाक जायना अशें कितें प्रेशरायज ह्या स्पोर्ट्सा माध्यमांतल्यान बी कितें घडलें? कितें अनुभव आसा तुका? ना, अशें प्रेशर अशें कोणी तूं जावना. गो फॉरवर्ड म्हळ्यार सगळें बरोबर हें करता. आतां आमी पळयतात की डॅडीचो जो वेवसाय आसा, वेल पॉयंटाक भितर गाडयांचो वेवसाय आसा, आनीक तुका शिकयता आसतना स्पोर्ट्साच्या माध्यमांतल्यान आनीक घरांतलें हें आसा, एटमॉस्फियर म्हणटा तशें वातावरण जें आसा, ह्या हितूंतल्यान सगळें करता आसतना कितें स्ट्रेस किंवा डॅडीलो मम्मीलो कितें स्ट्रेस बीन आसा शिकता आसतना किंवा ह्या हितून वयता आसतना? काय तूं फ्रिली? ना, म्हणल्यार समजून म्हाका अशें. म्हणल्यार आतां वेवसाय जो आसा, डॅडीलो तुजो वेवसाय आसा, तूं शिकतात, मम्मी बीन आसा, म्हळ्यार खंयचो स्ट्रेस असो तुजेर आसा काय तूं फ्रिली आसा सारकें शिकपाच्या माध्यमांतल्यान, खेळपाच्या माध्यमांतल्यान? डॅडी कसो सोडटा? फ्री सोडटा शिकपाक?
हय आता तुवें सांगलें आसा की आपूण स्टेट लेवलार जाल्लें आसा, नॅशनल लेवल आसा किंवा बाकीचे जे हें आसा, दुसरे जे तुजे ते हें आसा म्हळ्यार एमच आमी म्हणयात तो की इन फ्युचर आतां तूं कॉलेज करता, मुखार तुजें शिक्षण आसतलें, अशें कितें आसतलें तुजें की हो स्पोर्ट्स आपूण बंद करतले किंवा बाकीचे खंयचे एक्टिविटीजांत भाग घेतले काय ह्याच हितून तुका बी कंटिन्यूस करत जातलें? बॅडमिंटन तुजो मेन हें आसा. आमी असले मनस्वी महेश नायक हेजे घराक आनी तेणी स्टेट लेवलार कॉलेजी हितून थर्ड प्रायज जे आसा ते घेतले आसा. एज अ फॅमिली स्पोर्ट इवन अनेक जाणांनी ताका कॉंग्रॅच्युलेट केल्ले आसा. आनीक तेजो एम जो आसा मनस्वीलो आमी ताका विचारलें, मुद्दम विचारपाचें कारण आसलें की तेजो डॅडी मम्मा कशे पद्दतीन ताका सपोर्ट करतात. आनी नक्कीच जेन्ना सपोर्ट करतात तेन्ना खंय तरी भुरगे फुडें सरता आनीक भुरगे आपले हितूंतल्यान खंय तरी एक वेगळे हें करून विचार करून आपले बापायले किंवा आपले आवयले जे हें आसा तेंची इच्छा आसा किंवा तांकां आपली भुरगीं कशें तयार करपाक जाय ह्या हितूंतल्यान सुद्दां खूब हें मेळटा. आमची गोंयाक भितर जर टॅलंट जर पळयत जाल्यार सगळ्या भितर टॅलंट भरलो आसा, पूण ताका तो प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय. आज महेश नायक आसा तेणी आपल्या मनस्वीक तो प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा, तेज्या आवयन सपोर्ट केल्लो आसा आनी एंटायर फॅमिली जी आसा ती एंटायर फॅमिली जर सपोर्ट करता जाल्यार मनस्वी सारकी भुरगीं आयज फुडें सरपाक शकता. कुडचडे मतदारसंघात निलेश काब्रालाच्या मतदारसंघात भितर मनस्वी आयज कॉलेजीच्या जे गर्ल थर्ड लेवलाचेर येयल्ले आसा, जे आमचे बॅडमिंटन जो खेळ आसा तेजेर आनी खरोखरच महेश किंवा मनस्वी किंवा तेजी मम्मा हेंचे खातीर सगळ्यांक आमच्या वतीन सगळ्यांक परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन बाय. हेजे फुडें तुजो अशेंच वाटचाल जी आसा ती वाटचाल तुवें फुडें दवरची आनीक बरें नांव गोंयाक भितर आमचे कुडचडे आसतलें, गोंय आसतलें, नॅशनल लेवलाक तुवें हाडचें. थँक्यू.